प्रतीक्षा फायनली दिसले हांगासर काँग्रेसाची महिला चीफ म्हणून तर जेन्ना तूं हांगासर येयलें बायलांक मेवला आसतलें तुमी पळयता आयज ब्लॅक डे म्हणून मनयता तुका कितें म्हणपाचें खरेंच ब्लॅक डेट म्हणपाचो जर आयच्या आमच्या ह्या लोकशाहीन 50 दीस आयज 50वो दीस अशी बायलां घरदार सोडून भुरग्यांक घेवन बसलेली आसा त्यांची पहिली खरेंच तोखणाय करपाची गरज आसा ब्लॅक डे ह्या हेतून म्हणटलें हांव की 50 दीस ते हांगा बसला आनी तांकां एकूय सरकाराचें रिप्रेझेंटेशन मेळपाक येवंक ना म्हणजे आमची आयज लोकशाही उरली खंय प्रश्न विचारतात ही बायलां आनी विचारतात आनी सांगतात आमचे दोंगर आमकां जाय आमचें उदक आमकां जाय जाल्यार तेंचे जे प्रश्न आसा तेजी उत्तरां दिवपाक कोणूच ना अकाउंटेबल म्हणजे झिरो अकाउंटेबिलिटी तांकां आयज हांगा मेळोंक जाय आसलेले चीफ मिनिस्टरान येवन एक विचारपूस करूंक जाय आसलेली की बाबा तुमचे कितें प्रश्न आसात खंय तुमकां दिसता कितें हाडला हेजेर तांकां एक्सप्लेनेशन दिवंक जाय आसलें पण जे धांवपाची संवय जाला पळपाची संवय जाला पळय प्रश्ना पासून हे भाजप सरकाराक जाल्लेले आसा आयज हांगा खूब बरें दिसता की जेन्ना येदो मोठो प्रोटेस्ट आनी आंदोलन चलता बायलां फुडें आयलात आनी मुखार आयलात आनी खरें गोंयची रक्षा करपाक आतां कान्या कोपऱ्यांतून सगळ्या जाग्यांसून खरें आनी बायलांनी आनी भुरग्यांनी ज्या दिसा फुडाकार घेतली पळय त्याच दिसा चेंज म्हणटा तो जातलो हांवें पळयलें हांगा 2-3 बॅनर आसात एक बॅनरार बरयला बीजेपी हटाव देश बचाव आनी खरोच ह्योच मुवमेंट चालू करूंक जाय बीजेपी हटाव देश बचाव ह्यो मुवमेंट जेन्ना आख्खे गोंयभर पसरतलो आनी देशभर तेन्ना हे खंय तरी परत आमचें गोंय आसलें तशें परत गोंय आमकां मेळोंक शकता म्हणजे 300 फ्लॅट तुमी विचार करा कितले हजारांनी लोक हांगा भायले येतले आख्खी डेमोग्राफी चेंज जातली खंयसून हाडटले प्रोवायड करतले तांकां उदक खंयसून प्रोवायड करतले नॅचरल रिसोर्सीस म्हणजे कितलो ताण येतलो हांव म्हणटा गांवांत एक शहरान सुद्दां जर अशी येदी व्हडली बस्ती तयार केली जाल्यार फूल डेमोग्राफी चेंज जाता सो हे जे घडलां पळय आनी आयज पर्यंत घडत येयला तेजो सगळ्यांनी ओपनली आतां निशेध करूंक जाय बाकीच्या लोकांक तुमच्या माध्यमांतून सांगता सगळ्यांनी एकठांय जावपाची आतां गरज आसा आयज गोंयान जे चल्लां जेन्ना इतले इशू आसा 39A केला आनी सगळे आख्खे गोंय विकपाक काडला हे करंट आसा ते सरकारान तेन्ना बाकीचे मुद्दम हाडटात आयज खंय तरी फोंड्या सुद्दां एक स्पिकर आपयला आनीक कोण दुसरो स्पिकर आपयता आनी मुद्दम बाकीचे मुद्दे काडटात तुमी पळयत जाल्यार कित्याक हे जे टॉपीक आसात पळय जे गोंया विशयी टॉपीक आसात ते खंय तरी डायवर्ट करपाक अटेन्शन हे सगळे चल्लेले आसा सो आमकां निशेध आसा हे जे कितें चल्लां तें आनी हेंकां कारापूरवाल्यांक सरवणांच्या गांववाल्यांक आनी महिलेक म्हणून खास करून सपोर्ट करपाक आमी हांगा आयिल्ले आसा आमचे सगळे काँग्रेसीचे लिडर हांगा येवन गेल्ले आसा पयलीं आमची महिला अध्यक्ष आसा ब्लॉक प्रेसिडेंट ती हांगा आसा रेग्युलरली कितले दीस जाले सो तसो सपोर्ट पक्षा कडल्यान ह्यो आसाच आनी महिला अध्यक्ष म्हणून हांवूय एज म्हजो एक सपोर्ट एक्सटेंड करपाक हांगा आयिल्लें आसा थँक्यू